राती साकून कितले पावस पडटा जाणा तुमकां दाखयता भायर सारको वारो आनी पावस रातभर सारको जोर जोर आसलो वारें येतलें दिसभर पावस पडपा दिसता म्हाका दिसलेलें की आयज सामकें झाडला पळयता म्हणून म्हाका दिसना म्हाका वचपाक पडटा म्हणून दाखयता तुमकां पळया वार आतां मातसो कमी आसा वारो ह्यानी वेदरान काम करपाचें अशें दिसता चादर घेवन न्हिदो अशें पण क्या करे काम तो करना पड़ेगा अपने पेट के लिए तो आधा ब्रेकफास्ट तयार करवायचा सगळें साफ करून नाजाल्यार मॅस उरतलें हिंगा सांजी घालता पयलें पावस त्या प्रमाणे अशें दिसता की सगळे कडेन फ्लड जाता अशें म्हण तुमी बी खंय वॉटरफॉला वयता न्हू प्लीज वचनाकात कळ्ळें आनी 2 दीस रावा म्हाका बी वचपा जाय दाखोवपा जाय डिफरंट पूण क्या करे बारिश ही इतनी है बस पावस कमी जालो न्हू जाल्यार हांव ट्राय करतलें खंयना खंय वचून कित्याक कितले दीस जाले येयला खंयच गेला या सगळें निवळ करता आनी मागीर ब्रेकफास्ट करता आतां 3:30 जाले आनी पावस मातसो थांबला कळ्ळें सो आतां कितें करतलें सकाळचा म्हादेव आपल्या बरो येता आसा कितें बरो येता आसा म्हाका खबर ना कितें बरो येता तो सांट्याक सांगलें मातशी ब्रेक घे आपल्या बरोवपा कडल्यान आनीक म्हाका खंय तरी व्हरून हाड म्हणून कितले दीस जाले न्हू घरा कडेन आसूं न्हू सो तो म्हाका न्हू लागीं डेमार घेवन वयता थंय सारकें न्हू लागीं डेमार घेवन वता हांव कित्याक फाल्यां रेड अलर्ट येवपा आसा पयलींच वचून येवया आमी आं कळ्ळें हां ना ते बोर जाता म्हणून हांव घेवन वयता सो चल या तर डेमार आनी तुमकां डेमाचो जो व्हिडिओ आसता न्हू तो सेपरेट मेळटलो कळ्ळें पळोवपाक म्हाका खावपा बी घेवन जेवपाचें आं आगो खावपा दितलें तुका घेवन कळ्ळें भिनाका कळ्ळें पूण फाल्यां सुद्दां रेड अलर्ट येयलो वादळ जालें भरपूर पावस पडलो सगळें उडून गेले आमकां कांय पळोवपाक मेळपाचें ना न्ही गो उदक चड जातलें आनी डेमा उदक सोडटा तें आनी कितें करतले ओके सो या तर आमी ना लास्ट टायम डेमाचे ना 2 वर्सां पयलीं केल्ले आनी तेन्ना 2 वर्सां पयलीं आमी ना व्हिडिओ बी केला आसा व्हिडिओचे जे थंबनेल आसा न्हू तें हांवें घालतलें ओके सो तुमी पळयात आनी आतां तुमी ना व्हिडिओ पळयता प्लीज व्हिडिओक लायक करात आनी चॅनलाक सबस्क्रायब करात ओके प्लीज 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 सो या डेमाचेर आनी डेमा व्हिडिओ आसता सेपरेट येतलो गायस आता आमी डॅम पळोवपा आयले न्हू पळय कितें जालें आमी गाडी बंद पडली गाडी आपल्याक ताका यूज करना कळ्ळें तो यूज कर म्हणटा आपल्याक केक केन्ना यूज केला न्ही बाबड्याक आतां उकलय तेका हेका सदां यूज करता आमी कळ्ळें तेका वनाक फोना यूज करतात न्ही प्लस स्टार्ट करपा लागून म्हणटा गाडी त्या सायडीच्यान स्टार्ट बटन आसा कळ्ळें का तयार कळ्ळें तूं हांव उकलय तेका आतां भरपूर जड लागती आदर म्हणटा गाड्या त्याच्या मार किक मार बरें दिसता जिवाक आं पळोवया स्टार्ट जाली शांती दिसलें का शांती पाचे वय चडलो आतां देवपाक जाय ना तेचे कडेन लो देव पडत ती जाता तुका धरपाक तू कितें जडलो स्लो देव चापलो डॅमाची गाड्यांत बरें केला ना जबरदस्त टॉप क्लास सो गायस आमी ना चापलो डॅमाचो जो व्हिडिओ आसा न्हू तो कुत्रो येयलो तो कंप्लीट केलो आनी म्हादेवा पळय म्हादेव कितें करता तेका खंय तरी नळ मेळ्ळा पळय थंय गेलो आनी थंय पांय धुवता यो यो कोणी येवंक लागत म्हणटा तो कितें म्हणटा बरें सांग बर्ड्स भरपूर आहा म्हणटा ही पळय गायस ही बर्ड्स ती यो यो ती बेश्टी स्ट्रक्चर करून लायला थिंगा यो तूं गायस आयज संडे कळ्ळें आनी तेंच्यांनी पळय इतली बारीक ओपन दवरला आतां म्हाका खबर ना कशें तरी भितर सरलेलें आतां भायर सरपाक कितलें कास्तीक जाता
सांगले जाल्यार आमी बारीक आस म्हणून खबर आहा मुगो गेटींतल्यान भायर येता तू बारीक आसा सुटले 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 आता खंय वचपा आमी एक गरम गरम च्या मारपा जाय ना हे चाव ना कॉर्न खावपाक जाय म्हळ्यार बुट्टा खावपाक जाय म्हळ्यार मोकी खावपाक जाय च्या पिवपाना कळ्ळें बरें ओके बस या आता आता घरा कडेन सारकें यो भायर कितलो वार मारता मुगो सांगले मुगो हांवें कितें सांगलेलें रेड अलर्ट पास म्हणून बदल आमी पयलीं घेवन येयले म्हणून आज उडून गेल्यार काय मेळना तुमकां कळ्ळें उडोनाले वचपाक जाय पूण हिंगा करंट ना दनपार गेलो करंट अजून येयना आतां बरें जालें आमी टायम 5:30 जाले बेगीन पावली म्हणून आमी कितें रावलेली न्हू जाल्यार वार आसा खबर आतां हांव उडोवन घेवन वयता इतलो वार येता भायर फाल्यां मागीर सुटी मारपाक शकता पळया पळया चेक करया येयली काय पळय सुटी पळय चॅक कर मोबायलाचेर न्यूज येयली बी जाल्यार दूद हाडलें आसा दूद ते गरम करता दनपारचें लायट ना न्हू पाड जावंक शकता हाड बी कशें हालता ते पळय सारकें वाऱ्यान म्हाका येता आसतना बुट्टा मेळना कळ्ळें म्हळ्यार मोकी मेळना सो तेजे खातीर हांवें येयला हिंगा पिकना उकडेल्या आतां ती खाता हांव एकलो मनीस न्हिदोन हांव ताका दिवपा ना हांव तुका दिवपा ना जाय जाल्यार यो हांव खाता तो मागीर जाय जाल्यार खावपा येतलो आय थिंक ना हितून भितर मीठ लागलां अशें दिसता मातशें पळयता गरम गरम आसा लागला आनी मातशें मीठ जाय आसलेलें मीठ आसता तें कमी जाता अशें कितेंय केलें जाल्यार पळय आतां एडजस्ट करया आतां कितें करतलें आतां काय मीठ घालपाक शकना तेका हांव म्हाका सारकें उकडला सारकें हांवें ना प्रेशर कुकरान उकडयली ती घातली इल्लें मीठ घातलें आनी मातशें घालपाक जाय आसलें आनी 3 विसरी काडले आनी कूक जालें आतां खाता सो गायस आतां ना 11 जाली टायम आनी फाल्यां म्हादेवा सुटी पावस पडटून तांकां बरें पावस पडटून आनी सुटी मेळटा ना खरेंच आं पावस खूब पडटा हिंग बी वार बी खूब येता तो म्हादेव ना आतां फाल्यां सुटी न्हू फाल्यां उठपाक मेळटलें आनी तो रातभर काम करपाक हांवें सकाळ मातशी एक्स्ट्रा न्हिदपाक मेळटा न्हू तेच खातीर जेन्ना आमी डेमार गेले पळय तेन्ना पावस पडनासलो बारीक बारीक पडटालो जशी आमी घरा कडेन पावले न्हू पावस भरपूर पडपाक लागलो व्हिडियो बी सारको जालो आनी पावस बी आमकां तितलो लागलो तितलो लागला ओके तुमकां पयलो आसतलो व्हिडियो कितलो लागलो तो आनी तुमकां विचारपाक जाय आसलें तुमकां मागीर जे व्हिडियोज आसा न्हू तेन्ना घातले म्हणटकीर ह्या दिसांना 7 o'clock अशें घालता ओके सांजचे वयली 7 o'clock तेन्ना मेळटा काय लेट मेळटा प्लीज म्हाका सांगात ओके कित्याक थोड्यांक व्हिडियो आसा खबर आहा ते खूब लेट पावता सपोज लेट पावता न्हू तर एक पाट ट्राय करा सबस्क्रायब केले सायडच्यान एक नोटिफिकेशन बटन आसा ते ऑन केले आसा काय ना ते ऑन केले आसा न्हू जाल्यार तुमकां टायमार व्हिडियो मेळटलो सपोज ऑन केले ना न्हू जाल्यार मेळपाना ओके आनी तुमकां आनी हांवें व्हिडियो घातलो म्हळ्यार कळपाना सो प्लीज पयलीं एक पाट पळयात तुमचें नोटिफिकेशन बटन ऑन आसा काय ना तो सपोज ना जाल्यार ऑन करात आनी तरी तुमकां व्हिडियो लेट पावता न्हू प्लीज कमेंट सेक्शनाक सांगात ना व्हिडियो लेट पावता म्हणून प्लीज सांगात म्हाका कमेंट सेक्शनाक ओके हांगा एंड करता आय होप तुमकां लायक जालो आसतलो जर आमी मेळ्ळे फाल्यां तर बस बाय